हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर हांव हेडलँड सडा मोर्मुगांव बामणावाडी वारणापुरी टू हेडलँड सडा हार्बर मोर्मुगांव हार्बर वयता त्या रस्त्याचेर आसा आनी ह्या रस्त्याचेर गेले कितलेशे म्हयने ह्या रिटेनिंग वॉलाचें काम चालू आसा। गेल्या वर्सा हे सगळे कोसळ्ळे हांगासर आनी रस्त्यार येयल्ले, लोकांचो टायम बरो, कांय जिवीत हानी जावंक ना। आनी हे खापरेश्वर, जेटेश्वर, रुमडेश्वर, बोगदेश्वर देव दामबाबाचे इसोटी लक्ष्मी नारायणाचे स्थळ हे। हांगासर सहजासहजी देव सगळ्यांक कोणाक कांय करिना, कोणाक जिवीत हानी जावंक दिना, देव सगळ्यांक राखता। आयज जाल्लें कितें आसा, आशेखोर राजकारण्या खातीर आयज आमच्या मोर्मुगांवची वाट लागलेली आसा। जेन्ना ह्या हायवेचेर असली कामां जातात न्हू, तेन्ना आमदाराचें कर्तव्य जाता, कन्सर्न डिपार्टमेंटांचें कर्तव्य जाता की ही कामां फास्ट जावपाक जाय, रगडपाक जायना। कित्याक फास्ट जावपाक जाय तर आयज ह्या कामा खातीर जी 4 लेन आहा ती 2 लेन केल्लेली आहा तेंच्यांनी, 1 लेन ही बंद केल्या। आतां ही लेन बंद केल्ल्या कारणान ह्या लेनीन कितलेशे एक्सिडेंट जाले, कितलेशे जाले, तेतूनय बाबडे लोक वाचले, जिवीत हानी जावंक ना। सांगलें न्हू हांवें तुका, आमचो देव राखपी आसा। पूण आनीक कितले एक्सिडेंट तुमकां जाल्ले जाय, आमदाराक एक्सिडेंट जाल्ले जाय, कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा तांकां एक्सिडेंट जाल्लेले जाय, लोक मेल्लेले जाय, लोकांचे हातपाय मोडलेले जाय, कितें सांगा आमकां। आमी तुमकां गेले फावटी सांगलेले, रिक्वेस्ट केल्लेले की प्रिकॉशनरी मेजर्स म्हणून कितें तरी करा हांगासर, एक तरी हांगासून रस्तो फोडावो आनी हे डायवर्जन हांगाच्यान करा। कित्याक सांग, तितलो शॉर्ट जातलो रस्तो। कित्याक सांग, हांगासून ते थंय मेरेन कमीत कमी 1 किलोमिटर लोकांक रिस्कान गाडये चलोवचे पडटा। कितें तेवटेनसून जे गाडी येता ते फास्ट येता आनी हेवटेनच्यान हांगा कळना तुजें कितें आहा, लोकांक संवय जाल्या 4 लेनीची। सो जप करून, आनी सायनबोर्डूय सारके ना, सायनबोर्ड रितीचे ना, जे अर्धे सायनबोर्ड थंय पडलेले आसा। कितें रे, तुम्ही एक सुद्दां गव्हर्मेंट जे डिपार्टमेंट आहा न्हू, ते लोकांच्या हितान कामां करिना। तुमकां ज्या जाग्यार मेळटा न्हू थंय तुमी कामां बरी करता। आमदाराक जाल्यार पडोनूच गेल्लेले ना, तो फंक्शनांनी कितें त्योहारांनी बिजी आहा सारको, लोकांच्या नांवान नाल्ल फोडपाक बिजी आहा। ओ ढो कितें रे। सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार लोकांनी ह्या डिपार्टमेंटाक विचारपाची गरज आसा, बाबा रे तुमी आमच्या जिवार कित्याक उठले आनी आमची मडी मेजपाक कित्याक उठले। एका वटेन कोळशाचो तांडव आमी सोंसता आनी दुसऱ्या वटेन तुमचें हें नेग्लिजन्स। म्हाज्या हिसपान जाल्यार हांगासर रोड हो कट करून तेंच्यांनी जर तुमचें काम रगडटलें आनी तुमकां 5-6 म्हयने जाय, 1 वरास हो रस्तो बंद केल्लो जावो, जाल्यार हांगासर फोडून हें डायवर्जन केल्लेलें बरें कहें म्हाका दिसता। कित्याक हेचेर ते प्लास्टीक डिवायडर दवरले न्हू, ते सुद्दां वाऱ्यान उबोन वयतले। कितें परत एकदां ट्राफीक सेल आनी गोवा पुलीस तुमचे कडेन हांव रिक्वेस्ट करता, हांगासर कोणूय एक्सिडेंट जावन मरच्या पयलीं प्रिकॉशनरी मेजर्स घेया। आनी तुमी म्हणटले आमकां लागना जाल्यार तुमकां तुमच्या फुडें खंयचें डिपार्टमेंट आहा, कितें कळ्ळें तुका, ते डिपार्टमेंटाक सांगा आनी ते काम करून घेया। नॅशनल हायवेज, PWD हांकां सांगून ते काम करून घेया। आनी हे काम आतां हांवें तुमकां रिक्वेस्ट केल्या ती गोवा पुलीस, मोर्मुगांव पुलीस स्टेशन, ट्राफीक सेल, वास्को आनी RTO, बाबा रे तुमच्या पांया पडटा, मातसो लक्ष घाला आनी लोकांच्या जिवाचेर खेळो नाका। हेच ते लोक चलनां भरतात, हेच ते लोक रोड टॅक्स भरतात आनी मागीर अहे लोक त्यांचो जीव तुमच्या नेग्लिजन्सा खातीर रस्त्याचेर वयता। देव बरें करूं।